Hello, good evening, guys, and welcome to my YouTube channel. आता हांव वॉक करूंक येयला आल्बर्टन. इतलें डेवलप जाला. पयलीं हे अशें आल्बर्टन नासलें, कांय नासलें हिंगा. आतां लोक बोला कितली बिल्डिंगां येयल्यांनी. तेच भाशेन फुडें वचोन तुका एक निडल दिसता. जाय थंय आमी शॉपिंग करूंक येता. बिल्डिंगांनी येयल्यात. लेटस्ट आतां 2 म्हयने जाले न्यू बिल्डिंगां येयल्या हिंगा. It's very development in Alberton. It was not like before. हे आमचें निडल. हिंगाय रूम्स आहा, फ्लॅटांच आहा. हिंगा पयलीं गॅरेज आसली आनी